फोंडा पणजी बायपास रस्त्याचेर मेर्शे वाठारांत मेन रोडाच्या सायडीन मायग्रंट्स लोकां कडल्यान मोठ्या प्रमाणात नुस्तें विकप चालू आसा। हाचेर खंयच्याच ऑथॉरिटीचें नियंत्रण ना। जेन्ना लोक नुस्तें घेवपाक रावता ते आपली व्हेकल्स रस्त्या सायडीन पार्क करता। थोडी व्हेकल्स रस्त्यारच पार्क केली वता आनी हो मेन बायपास आसल्या कारणान हे वाटेन वचपाची व्हेकल जी स्पीड जी आसता ही सुद्दां भरपूर चड आसता, तेन्ना खंयच्याय क्षणांत हांगसर एक्सिडंट जावपाची शक्यता आसा। हे मायग्रंट्स रस्त्याच्या कडेन इलिगली नुस्तें विकतात, हांचेर कडक कारवाई जावपाची गरज आसा। सरकारान ह्या वाटेन पावल घेवचें आनी योग्य हेचेर निर्णय घेवचो, तशेंच हे इलिगली नुस्तें विकप बंद करचें अशी मागणी लोकांनी केल्या। ह्या इलिगली नुस्तें विकपी मायग्रंट्साचेर कारवाई न केल्यार ह्या वाठारांत रोखडेच नवें मार्केट तयार जातलें। तशेंच यो वच करपी ज्यो वाहनां ज्यो आसा लोकांक हांगसर त्रास जातले, तेन्ना सरकारान हांगसर कडक कारवाई करपाची गरज आसा।